गायन घेवया नवें गीत रुचून गायत. नवें गीत रुचून गाया परमेस्पराक वखाणा शेकाशे रितुमे वोय देवाक सोड गीत गाया परमेस्पराच्या माना गीता गायोना तोडा वयर काढत देवाचे परगटात रोंताचे. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, नवें गीत रचून आमी सर्वेस्पराक गायतात. कित्याक होच सर्वेस्पर आमचो बोलिश देव. यास्ताच्या बोडाचेर पातयूंक आमकां आज ह्या पवित्र मिसांत कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागयोन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव, आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. आमी मीस पेटयता मिरा सिल्वा हिच्या ओतम्या पासत. तेच परी ह्या पवित्र मिसान आमी बरी भलायकी मागता. सिस्टर मॉली माटम आयच्या दिसा काजराचो दीस मनयतल्या पासत आमी मागता. शेन आनी कॅसी मेंडीस, जमशेद आनीक वेल्सी कार्दोजो, एरिस्टन आनी क्रोशिला फेर्नांडीस, तेच परी रॉबर्ट आनी मेलिथा बार्रेटो. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. पयलो वाडदीस मनयता वेर्ली वानिका वाज ह्या सुपुल्ल्या भुरग्याचेर देवा बापाचो आशिर्वाद आमी मागता. तेच परी आमी मागता आयरिस आल्मेदा आनी ताच्या फामिलींतल्या सोंपून गेल्ल्या सगळ्या ओतम्या पासत. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पॅट्रीक वाज हाचेय पासत आमी देवाक दिनवासता. उबारुया आख्खो संवसार कोरोना व्हायरस पिडेंत वडवळटलो. दर एका पिडेस्ताक ह्या देवाच्या हातान घालुया आनी पिडा नपयत जावंक देवा बापाचो आशिर्वाद. सर पदवेदार देवा आमच्या बापा, जेजू क्रिस्ताच्या सुमयांची वाट तयार करूंक तूं आमकां फरमायताय. सर्व तरेची आमची पिडा काडून उडोवंक तो येता म्हूण आमी जाणू जा आनी ताच्या भेटेची बुजवण आमकां फावो जावच्याक कसलीच असोक्तायेक लागून आमकां पुरो जावंक दिवं नाका. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हजे भायर कांयच ना. हांव सर्वेस्पोर, हांव एकलो. हांव उजवाड रोचतां आनी काळोख निर्माण करतां. हांव बरें नशीब दितां आनी हाल उपद्रे निर्मितां. हांवूच तो हें सगळें करता तो. मळबा धोवा वरी जोयतिवंताक देंवय. पावसा वरी कुपांतलो तो देंवून येवं. उक्ती जावं जमीन आनी उपसूं आमकां सोडवणनार. प्रमाणीकपणूय फुलून येवं. हांव सर्वेस्पोर हें सगळें रचून हाडटां. होय, अशें म्हणटा सर्वेस्पोर, मळबाचो रचणार. ताणेंच प्रितूम रचल्या आनी आकारल्या. ताणें तिका गोंदळावन न्हय, पूण रावंक जाता तसली स्वात कशी रचून तिरायल्या. हांव सर्वेस्पोर एकलो. म्हजे भायर आनीक देव ना. प्रमाणीकपणाचो देव आनी सोडवणनार म्हजे भायर आनीक कोणूच ना. प्रितुमेच्या सगळ्या शिमानो म्हजेशी परतून येयात आनी तुमची सोडवण जातली. कित्याक हांव सर्वेस्पोर एकलो. म्हज्याच नांवान हांव सोपूत घेतां. म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तितलेंय सोत. फाटीं घेवंक जायना तसलें उतर. म्हजे मुखार सगळ्यो दिमयो म्हणूंक जाय. म्हज्या नांवान सगळ्यो जिबो सोपूत घेतल्यो म्हणून फकत सर्वेस्परा तावन येता जोयत आनी बळ. ताचेर रागार जालोलीं ती सगळीं लोजेन बरोवन परततलीं. इस्रायलाची सगळी संसद सर्वेस्परा वरवीं जोयतीवंत आनी मोहिमेवंत जातली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जाबाब, तुजी काकलूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर सांगता तें चीट दिवन आयकता. खरेंच शांतीच खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वसतली. जाबाब, तुजी काकलूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीट आनी शांती एकामेकाक वेंगेंत घेतात. विस्वाशीपण भुमींतलें उपजतलें आनी सरकार तावन आमचेर देंवतलो निटीचो उजवाड. जाबाब, तुजी काकलूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. उद्गार. Sui Sorvespora. Sui Sorvespora. Sui Sorvespora. Sui Sorvespora. Sui शुभ वर्तमान परगोटणारा व्हडल्या ताळ्यान कुशालकायेचे उल्हास सोड. पळे, सर्वेस्पोर देव पदवेन येता. Sui Sorvespora. Sui Sorvespora. Sui Sorvespora. Sui Sorvespora. Sui सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जिवावान आपल्या शिसांतल्या दोगांक आपोवन हाडले आनी अशें विचारूंक जेजू सरशीं धाडले, येवचो आसा तो तूंच वो आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची. त्या मनशांक जेजूशी येवन म्हळें, येवचो आसा तो तूंच वो आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची अशें विचारूंक स्नानदातारा जोवान आमकां तुजेशी धाडल्यात. त्याच वेळार ताणें 12 जाणांक पिडा रोगांतलीं बरीं केलीं, उपद्र्यांतलीं आनी देंवचाराच्या हातांतलीं सोडयलीं
आनी जायत्या कुड्ड्यांकूय नदर दिली आनी जाप दिवन ताणें म्हळें, तुमी पडयलां आनी आयकलां तें वचून जुआवांक सांगात. कुड्डीं पडयतात, तोंटी चलतात, खोटकारांक नितोड जातात, बेरी आयकतात, मेलोलीं जिवी जातात आनी गोरिबांक शुभ वर्तमान परगट जाता. आनी म्हजे विशीं जाचो भावार्थ आलो ना तो मनीस बागी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आयचें पयलें वाचप इजायस प्रवाद्याचें पुस्तकांतलें. आनी वो प्रवादी हे इस्रायल पोरजेक एक आश्वासन दिता, एक होप दिता, एक बोरवासो दिता. भिवू नाकात. ह्या तुमच्या प्रवासांत बसायल्ल्या देशाच्या तुमी वाटेर आसतना ह्या कोश्ट दुमाड्यांत देव तुमचे बरोबर आसा. कित्याक तांच्या जिवितान हें सगळें वादळां आयलीं, तरूय पूण देव तुमचे बरोबर आसा हें सांगूंक हे पोरजेक हो प्रवादी उस्कायता. कित्याक ही पोरजां देवाक सणूक सोदताली, देवाचेर दुबावली. खरेंच तूं पदवेदार जाल्यार आमी कित्याक अशीं आसांव. आनीक आयच्या ह्या पयल्या वाचपांत आमकां हीं उतरां मेळटात. फकत सर्वेस्परांतान येता जैत आनीक बोड. जरी तर आमकां जैत मेळटा, आमकां बोड मेळटा जाल्यार सर्वेस्परांतान हें जैत आनीक बोड आमकां मेळटा. मोगाच्या भयणी भावनो, आमी जायत घडी चिंतीत. आमी जरी तर ह्या संवसारांत येशवंत जाता जाल्यार आमच्या बोडान जाता. म्हाका पदवी आसा, म्हाका तकली आसा देखून हांव जैतिवंत जालो, म्हाका बोड आसा देखून हांव जैतिवंत जालो. पूण हें खरें काय? म्हजेंच हें बोड काय? ना. ना तर नदर मारुया बोडिश्ट मनशांचेर. जायते बोडिश्ट मनीस ह्या संवसारांत येवन गेले, पूण एकाच खिणान तांची तकली हाल्ली. जायते व्हड बोड गिन्यानाचे मनीस आयले आनी आपल्या बोडाचेर उठ्ठाले, पूण एकाच खिणांत ना जाले. जरी तर देव म्हजे सांगाता आसा जाल्यार म्हजें बोड म्हजे बरोबर आसा. हे खातीर आमी वळखूंक गरजेचें. आनी होच देव आमकां ह्याच बोडान आपली काकूळट दाखयता. आयच्या जबाबान आमी म्हटलां, तुजी काकूळट आमकां दाखय सर्वेस्परा, आनी दयेन आमची सरवण कर. होच बोलिश देव आमकां आपली काकूळट दाखयता आनी दयेन आमची सरवण करता. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आज देवाचो उलो आमकां जण एकल्याक कितें काय? ह्या संवसारांत बोलिश्ट म्हणटा तो फकत देव, पदवेदार, आनी ताचें स्थान आमकां सगळें येता. जें कितें आमचे लागीं आसा तें सगळें ताचें, ताचे मोहिमे पासत. ताचेच खातीर हें आमी ओळखून घेवया. आनीक ह्याच देवाच्या बोडान आमकां काकूळट मेवता. ह्याच देवाच्या बोडान आमी जैतिवंत जाता आनीक आमची सरवण जाता. हें आमी ओळखून घेवया. असलीच कृपा ह्या आयच्या पवित्र मिसान आमकां जण एकल्याक मागुया अशें जावं. गायन घेवया गोवा कोणयो बारीक खोलक्यो.
जिवीत मोचे मनशाक सोडून जिवीत सोडून कोशेन बाप्पा जेसू सोवेन भोगतां तुका जिवीत मोचे. म्हज्या भयणी भावनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या नांवान सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाड बापा, सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पिता. तुजे ओगणीत पदवेन सरवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां ओदीक ओदीक वांटो दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमची सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरावडत्या मोगान आंकवार मारयेन ताका सांबाळलो. जिवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळखूय दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली. ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खोराचें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं सोमया. संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर.
फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची खाकरूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन धर्म दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणींत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगडा म्हज्या काळजान तूं आयलाय ह्या तुज्या बोडा पासत तुका वाखाणटा. ह्याच सर्गीच्या उंड्या वरवीं तुजें जिवीत तूं म्हाका दाखोड करताय आनी तुजें बोड म्हजें सवें आसा हें तूं म्हाका दाखयताय. तुज्याच बोडान जैत मेळटा. तुज्याच बोडान सगळें म्हज्या जिवितान घडटा हें ओळखूंक जेजू तूं म्हाका आदार दिताय. ह्या तुज्या
बोडा पासत वाकाणटा तुका जेजू. हे वेळार असलेंच बोड आमची भाव भयणां घेवंक सोदतात जांकां तुका शेवंक मेळना. हे वेळार हे आमचे पोरजेक ओत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन तूं तांचे लागीं कर आनी तुका शेवल्ल्या परी जेजू हे आमच्या भाव भयणांक भोगून दी. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. खोनवाड्या बापा, ह्या तुज्या देवीक जेवणाच्या बोळान पातकांतली आमी सुटो आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आतां पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाचे जेजू, ह्या पवित्र साक्रामेंतान तूं हाजीर आसाय. उलपाय आमची काळजां भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासना. ह्याच पवित्र संस्कारान जेजू तूं हाजीर आसाय हें वळखून आमी तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, मोगाचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोगाचो जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका करता हांव. आमचें जिवीत तुका उबारता. तूंच आमच्या जिवितान आशिर्वाद दिताय, कृपा दिताय, पिडा पिकयताय. आमचे कुरीस व्हरूंक तूं आदार दिताय. हे सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. नमस्कार तुका
मोगाडा नमस्कार तुका करता हांव दिन वाचता हांव तुका आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत वेरली वानिका वाज ह्या सुपुल्ल्या भुरग्याचेर पयलो वाडदीस मनयतल्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल ताच्या आवय बापायचेर तुजी कृपा ओत तेच परी आमी तुका उबारता आयच्या दिसा वाडदीस मनयतलो पॅट्रीक वाज ताकाय तुज्या आशिर्वादान भर हेर आमची भाव भयणां आसात जी आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतात तांचेय पासत जेजू तुका दिन वाचता हे वेळार जेजू काजाराचो दीस मनयतल्या पासत मागता शेन एंड कॅसी मॅन्डिस जमशेद एंड आनीक वेल्सी कार्दोज एरिस्टन आनी क्रोशिला फेर्नांडीस रॉबर्ट आनी मेलिता बार्रेतो हांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तेच परी जेजू आमी बरी भलायकी मागता जोखी पेरेरा ह्या आमच्या भावाक फ्लोरिंदा आमचे भयणीक तेलमिनिया ग्राशियस ह्या आमचे भयणीक सी सुआरेस ह्यावूय आमच्या भावाक सिस्टर मॉली मॉटम हे तुजे मादर भयणीक जेजू बरी भलायकी दी हे वेळार जेजू आमी उबारता दर एक भाव भयणांनी जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला तांच्या कुटुंबा पासत प्रश्ना पासत सगळें जेजू तुज्या हातान उबारता तूंच पदवेदार तूंच जिवोदेव हें आमी वळखून घेता उबारता तुका दर एका कुटुंबाचे प्रश्न घोव बायलांचे प्रश्न भुरग्यांचे आवय बापायचे प्रश्न सोऱ्याची व्यसनां पोजडपणाची व्यसनां हेर वायट गुलाम ह्या वायटांतली गुलाम जाल्यांत वायटाची तांकांय जेजू तुका उबारता फटिंगपणान जियेतलीं भाव भयणांक जेजू उबारता जीं गरीबसाणीन आसात जांकां आदार ना तांकांय जेजू तुजे सरशीं उबारता सगळें तूं आमकां जेजू दिताय तूंच सगळ्या बरेपणांनी आमकां भरताय हें वळखून आमी तुजी तुस्त गायता तुजी बोरे जेजू मोगडा तुजे उपकार आमच्यान बादूंक जायना आमचे ह्या वाखाणणे वरवीं तुजें कांयच चडना वाडना तूं संपूर्ण देव यू आर परफेक्ट गॉड पूण आमच्या जिवितान हे वाखाणणे वरवीं आमी तुका आमच्या जिवितान ओदीक अनुभवूंक शकता हे वेळार जेजू तुका आमी वाखाणटा दिन वाचता मोहिमा तुका दिता वार्गां तुका जेजू मोहिमा तुका जेजू आमचें जिवीत तूं तुज्या कृपेन भरताय आशिर्वादांनी भरताय आमच्यो असोकतायो तूं समजून घेताय जेजू आमकां वायटांतली भायर सरूंक तुजी कृपा दिताय
सगळ्या तुज्या बरेपणा पासून जेजू जिव्या देवा तुजी आमी तुस्त गायता. जिव्या देवा वाखाणटा सगळ्या काळजान दिनवासता. जिव्या देवा वाखाणटा सगळ्या काळजान दिनवासता. जिव्या देवा मोगाचे जेजू, ह्या वेळार तुजे मुखार आमी आमची मागणी घालता. दर एका प्रश्नांनी बुडलेल्यांक तुजे मुखार हाडटा. पिडेंत वळवळटल्यांक वेगवेगळे पिडेंत जेजू ह्या पिडेस्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ह्या वेळार जेजू मागता आमी कोरोना व्हायरस हे पिडेंत वळवळटल्या पासत ह्या आमच्या बोर्देच्या वाठाराचेर तुजी दिश्ट घाल. गोंयचें राज, भारत आमचो देश, अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, UK, फ्रांस, स्पेन, इटालिया, जर्मनी, आफ्रिका, मोझांबीक, गाल्फ, आख्या संवसाराचेर जेजू तुजो उजवाड घाल. तूंच आमचो देव, तूंच आमचो बाप मोगाचो. ह्या तुज्या ओमोडीक रोगतान जेजू संवसार पेकूय तुज्या हातान आमचें जिवीत घालता. तूंच आमचो बरवासो हें आमी ओळखून घेता. जेजू तूंच आमकां ह्या वायटांतली सोडय. तुजेच पदवेक जेजू आमी ओळखून घेता म्हूण आमी तुजे लागीं विनंती करून मागता. तुज्या हातान जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो. जिणेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना बोलवासो. तुज्या हातान जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो. जिणेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना बोलवासो. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो. तारून तूं आत्म्याचो कूर सोडवणेचो. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो. तारून तूं आत्म्याचो कूर सोडवणेचो. जेजू मोगाडा, हे वेळार आमची मागणी तुजे मुखार उबारता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. ओगणीत काकृतीच्या देवा, आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेंत कोश्टवतल्या पासत मागूंक तुजे मुखार आमी सरपटलोलीं आसा. ही पिडा निरंतराक येवंक
हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक इलाज, हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक नर्सिंग, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा, मनाची शांती. हे पिडेचेर जीं वखदां आयल्यान ती पोरजेक बेगीनूच पावूंक तुजो आशिर्वाद, आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते सोपूर्णायेक पावूंक तुजो उजवाड. हे पिडेक लागून जायती बूक वाडल्या, बेकारी चडल्या, लोक रिणांनी बुडला, लोकांचे धंदे सोंपल्यात. असलेय सगळें जेजू दोयाड काड जावं उत्पन्न कर, आनी जीं दोयाड जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता, आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून आनी तुजे मुखार सोरपटून हें आमकां वळखूंक तुजो आशिर्वाद, तुजी कृपा दी जेजू. आमेन.